A tragic shooting in Kazur, Sangam, claimed the life of 22-year-old Tanvi Ghadi after her friend, Shwed Gowde, also 22 and from Sankalim, allegedly shot her in the neck during a gathering at a mutual friend's home. The incident occurred when Gowde reportedly produced a rifle and, in a display of extreme recklessness, pointed it at Ghadi and casually asked if he should shoot before pulling the trigger. While the KPM police have launched a detailed investigation and sent the body for a postmortem, the owners of the residence told Herald TV they were away at the time of the incident and were unaware that the visiting relatives and friends were even present at the house. रॉबर्ट व्हेकल आसली पेट्रोलिंगा आसली ते सायडीच्यान येतलो एक गाडयेन तांकां हाडयलो आनी इन्सिडंट सांगलो ती गाडी त्याच गाडयेंतल्यान तेका इंजर्ड कोण आसा ते घेवन येताले हॉस्पिटलान सो तेंच्यान सांगले नंतर तेंच्यांनी आमच्या गाडयान तेका रोबोटान शिफ्ट केलो आनी हॉस्पिटलान हाडलो हॉस्पिटलान हाडटकीर तेका डॉक्टरान ब्रॉड डेड डिक्लेअर केलो मागीर विचारपूस केली तेन्ना कळ्ळें की त्या चलयेचेर तेजोच बॉयफ्रेंड आसा त्या बॉयफ्रेंडान तेजेर गनशॉट फायर केल्ली आनी तेका लागून तेजी गळ्या हांगा इंजरी जाल्ली त्या इंजरीसान ते एक्सपायर जाले आसा वो खंय जालो इन्सिडेंट वो काजूर जालो इन्सिडंट ही एक 4-5 जाण फ्रेंड्स सगळे मेळून तेजी एकट्याची भयणी घर आसा पळय त्या भयणी घरा कडेन कितें तरी काम आसा म्हणून ती काम करपा लागून गेल्ली काम करता करता तेंच्याच घरान ते फायर आर्म आसले तेंच्या फॅमिलीचे सो ते फॅमिलीचे ते फायर आर्म घेवन ती हँडल करता आसतना तेणी तेजो बॉयफ्रेंडान तेजेर पॉयंट आवट केलें आनी फायर केलें मग ते सध्या डेड जालो हय डेड जावन तेजी आतां बॉडी प्रिजर्वेशनान हाडली आसा आनी बाकीच्यो आमचो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आसा तो चालू आसा एक्यूज आसा तेका आमी डिटेन केलो आसा अरेस्ट प्रोसिजर कितें आसा तो जातलो फायर आर्म कसले ते कळ्ळे फायर आर्म ते हे भरता ते कसले ते अजून आयडेंटिफाय जाले ना सो ते इन्वेस्टिगेशन चालू आसा काल काजूर ह्या गांवांत एक दुर्दैवी घटना जाली आनी एक चेडवाचो जो जीव आसा हो गेलो आनी आतां हांव काजूर गांवांत येयल्लो आसा हे पळोवंक शकतात हें जें घर आसा हे घराक हो इन्सिडेंट जाल्लो आतां काल जी हे चेडवाची जी बॉडी आसा ही पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडलेली डॉक्टरांनी जेन्ना हांगच्यान तेका येलें केप्यां तेन्ना थंयच डिक्लेअर केलें की तेजें मरण जाल्लें आसा आतां पळोवंक शकतात हे घरांतले लोक खंय तरी शॉकाक आसा हो इन्सिडंट कितें जालो हें तांकां कांयच खबर ना ते कोणूच घराक नासलेलो अशें ते म्हणटात आतां ही सगळी फॅमिली थोडी बाजाराक गेल्ली तशीच जे हांगची यूथ आसा ते खातीर टुर्नामेंट आसलेले ते खातीर टुर्नामेंट खेळपाक गेल्ले आनी ती सोयरी ती येयल्ली ते तांकां खबर सुद्दां ना अशें ते म्हणटात हो जो गांव आसा हो सारको दोंगरांनी बसलेलो गांव आसा आतां कोणाक कितें जालें इन्सिडंट जाल्यार पळोवंक शकतात सारकें दोंगरार हें घर आसा आनी हें दोंगरार घर आसलेल्या कारणान जेन्ना ते गोळी लागली तेन्ना खंय तरी व्हरपाक बी खंय तरी डिफिकल्ट जालें आनी तशेंच 108 तर इम्पॉसिबल हांगा येवपाक कारण दोंगराळ भाग आसा आनी पळोवपाक गेलें तेन्ना एका हॉस्पिटलांत व्हरपाचो तेणी प्रयत्न केलो तेन्ना वाटेर तांकां व्हरता आसतना जी पोलिसाची जी व्हॅन आसा पेट्रोलिंगाक केल्ली ती मेवळी ती मेळटगीर तेणी तांकां सगळें डिस्कस केलें कितें घडलें तें सगळें इन्सिडंट सांगलो आनी मागीर पोलिसांनी ताका आपल्या गाडयांत घातलें आनी हॉस्पिटलांत गेलें हॉस्पिटलांत व्हरतकीर ताका तेजी मृत घोशीत केलें त्या चेडवाक सद्या आरोपी जो आसा हेका डिटेन केल्लो आसा पोलिसांनी रातीच आनी तेजेर 103 तशें एक BSN एक्ट लायिल्लें आसा तशेंच आर्म एक्ट जे आसात 3, 5, 25, 27 ही सेक्शनां लायिल्लीं आसा आतां ही जी फॅमिली आसा जे घराक ही घटना घडलेली गन फायराची तितूंक तन्वी घाडी 22 वर्सांचो चेडवाचो जीव गेल्लो आसा आनी जो श्वेत गावडे आसा 22 वर्सांचो भुरगो हो सद्याक पोलिसांच्या ताब्यांत आसा आतां ही फॅमिली म्हणटा आमी कोण नासलेले आतां गन येयले कशें आतां तुमी समज घराक गन दवरतात तेजें लायसन आसलेलें काय ना हेजेर बी प्रश्न उबे रावतात आनी आसलेलें लायसन जाल्यार तुमी घराच्या भायर कशें गन दवरूंक शकता आतां तुमी कोण नासलेले ती कोण सोयरी येयल्ली म्हणटा साखळी आसा जाल्यार ती तुमचे घरा भितर नासलेले गन भायर आसलेले त्या खातीर गन खंय तरी भायर यूज केलें तें तुमी भायर कशें गन दवरलें हेजी जी इन्वेस्टिगेशन आसा हे केपें पोलिसांनी डीपली करपाची गरज आसा जेणे हो खरोच मर्डर आसलेलो ह्या खंय तरी चुकोन जालां हे सगळे लोकांच्या समोर येतलें हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर Like, subscribe and get notified.